बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. धाड तुझ्या आत्म्यांक आणि सगळे नवे जावन येतले. आनी संवसाराचें रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थ्यांची काळजां आनी मनान उजवाडयलीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. आमी पातके म्हूण कालतिकायेन देवाचे बक्षणे मागुया. म्हज्या देवा हांव तुका सोत मानतां, हांव तुजेर पाती येतां. सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्तां. सोगल्या म्हज्या आत्म्यान, सोगल्या म्हज्या काळजान आनी सोगल्या म्हज्या बोलान तूं सोर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग कोत्तां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांतान दूख दोत्तां. म्हजी पातक्याची काकूत कोर. आमेन. थोडो वेळ मागुया आमचे बाप साहेबाच्या येवजण्या पासत. कितें भशेन जोड एक भावार्थ्यान देवाची राज फुडें व्हरूंक बावरले पुरो म्हूण आमी मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवूं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्ल्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन. नमान मरुये कृपेन भरलेले सोर्बेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्थिरा भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. तुजे आश्रय खाल आमी रिगतांव. भाग्यवंती देवाची बाये देवाचे बेपरवा करी नकाय आमच्या मागण्याची आमच्या घोरसारी. पण निवार आमकां सर्वय बिघनांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. सासवड आदाराची माये तुजें नांवच घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान भोत्ता. मोगान माये म्हाका मदत कर. आमी सगळे म्हजे काळजान म्हज्या देवाचो भोग आनी चाकरी करूंक. मोगान माये म्हाका मजत कर. आमी केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावूंक. मोगान माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र गुणार आड चालण्यांनी मोगान माये म्हाका मजत कर. पातकान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगी उठूंक. मोगान माये म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बोलान वावरूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. संवसाराचे बोलवण्यांक खोट्या इश्टांक पडल्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक आमी धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो कुमन्याचो साखरमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. कोश्टा उपरोद्या मदें सोंसणिकायेन देवाचे कुशेर राजी जावूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. पिडेंत आनी दुखेंत दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगान माये म्हाका मदत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक आमी दिसान दीस फाटीं रावना जावूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आदाशिरो मागूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. हेरांक तुजे मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. मन लागीं पावतोच हांव सासणाक भितर सरतां ते घडयेर मोगान माये म्हाका मदत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान
आमी निमाणो सुस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जोडण कोर. मोगार माये म्हाका मदत कर. आमचे पासून माग सासवोट आदाराची माये. क्रिस्तान बसयलां तें आमकां फावो जावंच्याक. प्रार्थुया. सोद पदवेदारा आनी काकुत्सारा देवा, जाणे मनशाकुलाक आदार दिवच्या पासत निर्मलाय आंकवार मारी जावंक हांवें तुज्या एकल्याच पुताची दी. आमी तुका प्रार्थाव तिज्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो असो वाटाव आनी करूंक तुजी सेवा निर्मोल कालसान त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. थोडो वेळ आमी आंगुड्यांची आनी आर्गांची परगोटणी कोत्ता. वेगवेगळ्या ध्याना पासत देवाक आमी आर्गां दिवया. आमी आर्गां दिल्यांत कुडीची भलायकी पासत केज भशेन ही कोवीड पिडा तिचे जोयत वेले म्हूण बरो बावर बरी काम मागणे उरी मेळ्ळे म्हूण भुरग्याचे देणे परिक्षेंत यशस्वी जावंक हे सगळ्या देण्या पासत देवाक आमी आर्गां दिवया. तेच भशेन वेगवेगळी आंगवण्यो मागणी देवाच्या मुखार आमी दवरुया. सायबीचे मजतीन कुडीची ओतम्यांची कामांची ही वेगवेगळी आंगवण्यो कालचे देवाच्या मुखार आतां हांव दवरतां. मागुया. सासवोट आदाराचे माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थाव तुका आनी तुजे दवरतां सगलो म्हजो विस्वास. एका कुतीचे माये चुचुरे कोर म्हजे हांव आयकोतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बोरवाशा पातक्याच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवासो पांव म्हाका मोगा पासत जेसू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बल पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटवयता तुका तुजो सासनाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सोत मानतां म्हज्या सासनाच्या साल्वासाची कोटा जायते पावती आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणू तुजे मजतीन हांव जोयत वतलो. हांव जाणू तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेतां पातकाचे ताळण्यान तुजो आदार मागोना जाय म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो हो तर वर्तता उपकार जो मागता तुजें थंय आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदीक करून कोंडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. सासवोट आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. सासवोट आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरुये कृपेन बोललेले सोर्बेस्फोट तुजे थंय आसा. उस्तरा मदें तुजो दैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भागिवंत मारिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सासवोट आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरुये कृपेन बोललेले सोर्बेस्फोट तुजे थंय आसा. उस्तरा मदें तुजो दैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भागिवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सासवोट आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरुये कृपेन बोललेले सोर्बेस्फोट तुजे थंय आसा. उस्तरा मदें तुजो दैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भागिवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भागिवंती मरुये आदार दी अदृश्टांक सांपडलेल्यांक
मदत कर ओस्कोत काळजाच्यांक माग पडजे पासून जा शेरातीन देवाच्या मुन्याराची विनोद कर सगल्या देवाक भेटवयतल्यांक अस्तोऱ्यां पासत फावो कर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी खोंदिनी प्रार्थुया हे सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फोल तुजे सोडवणेचो तुजो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासनांक आमेन. Pasun, sorgani tu, Jesus. Pois non portamol corvoriam, cine costoriam. Qual mai stolata, or sola moinecha, sambal musoi tu baraglia, guardiamo vantugia. Mogal mai magmos pasun, sok mai pamboy nakam. Solisas ng tusmogani, onot pasolaka. एकदा याड आयज आमी उगडास कोत्ता की फाल्यां म्हणजे 7 तारीख वर्तता सायबिणीची परब रुजाय सायबिणीची परब हे मागणें आमी सदांच म्हणटा पूण आयज फाल्यां केरीत भाशेन उगडास आमी कोत्ता की आंकवार मायेन हे मागणें म्हणूंक सगल्या लोकांक आपयल्यांत बेर्नादेत तिका आपली दीस दिवन तेच परी फातिका बांद हे सायबिणीचे मागणें मोगाळ काळजान आमी म्हणूंक ती आमकां आपयता हें वर्तदायक फोडादीक आनी मोलादीक मागणें आमचें पयलें मागणें वर्तता पवित्र मिसाची भेट जेन्ना जेजूची मरणाची आनी जिवंतपणाची मिस्तेर आमी एकठांय जाता आनी दुसरे भाशेन दुसरें मागणें वर्तता जे मागणें जेजून आमकां शिकयलां आमचे बापा स्वर्गीच्या आनी ते उपरांत हे सायबिणीचें मागणें जे आमी सदांकाल म्हणूंक आमी आशेता पूण बावरिया हें मागणें आमी उदार काळजान म्हणूंक जायते आमचे गोरेबेनी हें मागणें गडबड करून आमी म्हणटा बेगी बेगी आमी म्हणटा हें फावो बरें न्हू आनी ते बसत उगडास कोत्ता जेन्ना हे मागण्याक आमी तयार जाता पयली सुवातेर आमच्या कुटुंबांनी आमच्या घरांनी थोडी शांत आमी आसूंक जाय घरचें काम बंद करून ते उपरांत चालू दवरात मागणें कोत्तना भायर दुसरें काम चालू आसतना हें मागणें सारकें जावचें ना आमची कूड आमचें मन शांत आसूंक जाय आनी त्या पासत बावर ह्या मागणेच्या वेळार ह्यो बाय दुसऱ्यो वस्तू आमी बंद करूंक तेच भशेन TV चालू दवरूंक मोबायल चालू दवरूंक हे वस्तूंचो आमकां ते मागण्याची बेपप करूंक पावता मागण्यांक आमी मान दिनात आमचें दान मोन ना जाल्यार तें मागणें न्हय कित्याक देवाक आमी उलोवंक जाय जेन्ना आमी आमचे बाबा म्हणटा देवाक आमी उलोवंक देवाचें आमी उलयता सायबिणीचे जाता आमी उलयता नमान मोरये पूण जोत तर आमी बेगी बेगी धामी हें मागणें म्हणटा खंय भाशेन मागणें जातलें खंय भाशेन देवताय आमचे बायत आमी उलयता आनी त्या पासत उगडास आमी करुया जोत तर सायबिणींक हे मागणेची आमी मान दिवंक फुडें सोदता तर आमची कूड आमची मन
ते मागणेचेर आसूंक जाय. ते पासून केले बी बावरिया सायबा दी सायब म्हणी दी आमकां करपा हे मागणें देवस्पणान आमी करूंक. आमचे भाग्यवंत पाप साहेब पावल तो म्हणूंक पावलो हे मागणें वचता एक सवकास केल्लें मागणें जेन्ना आमची मनां देवाशी आमी उबारता. जेन्ना एक बिस्तेर आमी उगडास करता ते आमचे बापा नमानवरी म्हणटना त्या मिस्तेरीचेर आमी नियाळ करूंक फावो. मागुया जो तर हे मागणें फळां दीक आनी मोळाक दीक जातोलें तर आमी बावरुया हें मागणें सोंसणेकाय म्हणूंक सवकास आमी म्हणूंक आनी त्याच वेळार आमची मनां त्या मिस्तेरीचेर नियाळ करूंक. तेन्ना करीत भाशेन देवाक आमी मान दिता. सायबिणीचो आदार आमकां मेळूंक फावो जातलो. दिसवसान आमचे मायेक आमी उलो मारुया. हे भोव कोनवाले आंकवार मारये उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मोजत सोदूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवांच्यान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येतां. हे आंकवारीचे आंकवारी माय म्हजे तुजें सोरशें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपुरवा करूं नाका पूण दया करून तें आयकून घे आनी फोलादीक कर. आमेन. आतां जेजूक पवित्र साक्रामेंतांत आल्ताराचेर आमी दवरता. तो आमचो दोनी आमचो सोडवंडार विस्वासान ताका उलो आमी मारुया. ताका नमस्कार आमी करुया. मागुया. काकुत्सरा शिमे जेजू उगडीत नासलेले काकुतीन शिवूट नासलेल्या मोगान ओजेपांच्या आल्तरावेल्या साक्रामेंतांत जो रावलाय सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार संभुपुर्यान. तुज्या दोयाळपणान आमची मोती घेण्याने वयर तुजी सोत्यात चलोय. तुज्या बोल्या मोगान आमकां शेगुण्याची वाट तांकूंक शिकोय आनी तुज्या थोड बोळान सगळ्या कोनिश्टांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निबार. आनी ह्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवून देवस्थानांत सर्गार भोगूंक तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. मागुया. आमच्या पिढीभंडां पासत आमचो आदार सुमेच्या नवार ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सुमी म्हजी मागणी आयकून घे आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावों सर्वेस्फोट तुमचो आसूं आनी तुमचें थंय आसूं. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सुम्य देबा त्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनंतवंत आदारान भाग्यवंत सदांच आंकवार मोरयेच्या ते निबारूंक हे काळाचे कोंतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसा तुमकां राखूंक तुमचे बेशींत बाळगूंक तुमचे मुखार बाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमचें जतन करूंक
आनी तुमचे वयर आशिर्वाद घालूंक तूं बापान पवित्र आत्म्या सांगती जियेता राजवट कोत्ता सासणच्या सासणांक Amen. शाश्वत आदाराचे मायेचे मागणे वरवीं सोर पोदिदा देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे आनी पुत्र आत्म्याचे तुमचेर देगू आनी सदांकाल तोगू Amen. Mari powieci kartału, dukorwiacia doliony. Solesa swoda daraczy mali, sorportucia pajalabi. Tudzie węgień malą tu są, Olong tuja sudu kanto, Credo santos coldo tuje, Mari tu castel cove. Media voltea sacramenta, Sorbor namaskar koya, Tia porniada plage podle, Novia rite adarya, Oskot visvya kadar tiucha, Kavartan sot manuya, Soše papa, toše puta, Unudani stukiza, Naman vornok povitrata, Fakon kazadidina, Bogaj palnuk sanje pelja, Exarchiva canisa. Amen. प्रार्थुया देवा ह्या वचपाच्या साक्रमेंतांत तुज्या कोश्टांचो ग्रास आमकां दवरलाय निर्मी आमी मागतांव नमस्कार करूंक तुजे कुडीचे रक्ताचे मिस्तेर ह्या वरवीं जोडूंक पावूंक तुजो सोडवणीचो फोड तुजो जियेताय रात चलयताय सासणाच्या सासणांक Amen. भाग्यवंत वाखाण्यो सदोय जावन देव सदोय जावन ताचें पवित्र नांव सदोय जावन जेजू नीस देव आनी नीस मनीस सदोय जावन जेजूचें नांव सदोय जावन ताचें भोव पवित्र कालीस सदोय जावन ताचें भोव आमोलीक रोगत सदोय जावन जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान सदोय जावन पवित्र आत्मो भुजवंडार सदोय जावन देवाची व्हड माये भोव भाग्यवंत मारी सदोय जावन तिचें भोव पवित्र आनी निश्कलंक घर संभव सदोय जावन तिचें अनोद्वंत खुद्यात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप सदोय जावन मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माये सदोय जावन भाग्यवंत जुसे तिचो भोव निर्मल पोती
सदवय जावन देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थंय. Mai bomogar mai sunduri Hadar malta wadagi Kota vir vichita mari Pau mai pau pratawami Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau surui usga kotini Mari pau pratawami Mari pau duki kotini Pirestan polvoriani Falja distan Jerusalem Golaj din som Gospodu Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau surui usga kotini Mari pau pratawami Yagni kal pau matrituina Taksai bagras kurtian Amitan cikor kundaitya Sangatin suki sorga Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau surui usga kotini Mari pau pratawami Mari pau langgar nastonia Amci kaitsa angela Langkai tuja de malasnya Berasambal bai titutnya Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau surui usga kotini Mari pau pratawami बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नबी आमेन. आमेन.